नमस्कार आणि सगळ्यांचे स्वागत. पावस खूब पडटा आणि त्याच बरोबर ही मुस्काची भाजी हाजी पानां सामकी कवकवीत जाल्ली आसा आनी आतां पावसाच्या दिसांत तर ती सामकीच ताजी आसा. तर आज आमी पळोवया ही मुस्काची भाजी कशी करप ती आनी तेजे बद्दल पयलीं थोडेशें आमी जाणून घेवया मुस्काची झाडाची बद्दल. तर मुस्काची झाड म्हणल्यार एक चमत्कार आनी मिरेकल. कित्याक तर ताजी पानां, फुलां, सांगो हें सगळेंच आमी आहारा भितर उपयोग करूं शकतात. आनी तेजो न्युट्रिशनल व्हॅल्यू जो म्हणटात आमी तो ह्या झाडां भितर खूब आसा. अशे ह्या गांवठी भाजयांचो उपयोग आमी जास्तीन जास्त आमच्या आहाराक करपाक जाय. ह्या भाजयेंतल्यान आमकां भरपूर प्रमाणांत कॅल्शियम, पोटॅशियम, मॅग्नेशियम मेळटा. इम्युनिटी वाडटा. अशे खुबशे बेनिफीट ह्या भाजये भितर मेळटा. तर आमी ही भाजी आतां करून पळोवया. लागणारे साहित्य पयलीं म्हणजे कांदो चिरून घेतला, सोय घेतल्या, मिरसांगो घेतल्या चिरून, तूर दाळ राती भिजत घाल्ली ती घेतला 1 वाटी आनी आमच्या पोरसान भितर पणसाचें झाड आसा त्या पणसाचीं भिकणां हांवें घेतल्यात बारीक कुडकी करून. तर ही आमी आज ह्या भाजयेन घालतलीं. आनी तशेंच गोड घेतला, गांवठी गोड घेतला. ह्या भाज्यांनी रानवटी भाज्यांनी सदांच गोड घालून त्यो भाजयो बऱ्यो लागतात. आनी भाजयो हांवें चिरून घेतल्या. तेजी देठ काडप आनी बारीक चिरून तेजी भाजी करप, चिरून घेवप. चला तर आमी आतां भाजी करुया. पयलीं थोडेशें तेल घालुया. असले ह्या भाज्यांनी तेल थोडेशें कमीच वापरूंक जाय. मिरसांग घालुया पयलीं. आनी तळसून घेवया. आतां आमी कांदो घालुया आनी मातशें चाळून घेवया. कांदो तळसत आयला. आतां आमी तूर दाळ घालून घेवया. रातची भिजत घातल्यार रोकडीच शिजता तूर दाळ. आतां आमी भिकणां घालुया. भिकणां धुवून निवळ करून घेतली आसात ती आतां आमी घालुया. आनी चाळून घेवया.
एक पेलो उदक घालुया शिजपा खातीर. दाळ आनी भिकणां शिजपा खातीर एक पेलो उदक घातलें आसा हांवें. ती शिजली म्हणटकीर मागीर भाजी घालपाची. दाळ आनी भिकणां आमची शिजत आयल्यात. भिकणां आनी दाळ मातशी शिजत आयल्या सो आतां भाजी घालुया. आनी बरी चाळून घेवया. मीठ घालून घेवया आतां. भाजयेचें उदक आमचें सुकत आयलें. आतां आमी सोय घालुया. आनी बरीशी चाळून घेवया. भाजी तयार आसा. तुमी ही भाजी जाणट्यांक
भुरग्यांक दिवं येता. व्हिडिओ जर आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. आतां आमी रेसिपी सर्व करुया. सुंदर अशी रेसिपी तयार आसा. परत मेळुया अशी नवीन रेसिपी आनी एक घेवन. तोपर्यंत सगळ्यांक देव बरें करूं.